because that day the speaker called us in the foyer and he was also called. And he was called because of his bill, which he himself brought for scrapping 39A. Now the second part is, when we went on protest, when we were in Azad Maidan and various places, what was the message? This is not the forum, you come to the house. Things on kaadle amka aning kaadle. Now today we are ready. We have come for a discussion. We want our bills to come. Right or wrong, we will see what it is. We want to see who supports us, who opposes us. Why is the government not ready for that discussion on the floor of the house on the bills? Why is the government scared? It will get exposed. Will the government crack? Will the government lose majority because of this? So they don't want this to come up. So this is the second part. The third part I want to ask. Maka notice aile, letter aile. I person bill gaile, Justice Ferdinand bill. Mak letter aile. It was actually a copy mark to me. To different departments, Sangpa, this is the bill introduced by Advocate Carlos Ferreira, MLA Aldana, to be introduced on 13 March. Date dille dinga. मतलब आज से दिसा introduction you पाम. आणि त्यांका request केला wait करून धाड. First, date was already fixed in the letter. Second, request was made for vetting their opinion. But I have a larger question. Why is the assembly, the speaker's secretariat, which is supposed to be independent, dependent on the government? Please understand, the speaker is neutral. The speaker is to be playing a neutral role as the guardian of the assembly. The speaker does not take sides. So why is our bills? Because you should have in parliament procedure raha. They have an in-house committee which scrutinizes the bills and then puts it up to the speaker. Then the speaker takes a final decision whether it should be admitted or not. But if these departments are holding these bills and not sending, according to me, that's a breach of privilege. Because you're holding and not allowing the speaker to take a decision on it. You say what you want. You don't want to say, don't say. But at least you must communicate back. But right now, I say the Secretariat of the Legislature itself should have an in-house committee which should scrutinize the bills and put it up to the speaker and not send it to the departments, because government will not want, because government and opposition, so government doesn't want. It's not for this. So gambling जे आता ऑफशोर कझिनो आहे तेजे ते क्लॉज गायलो ते गॅम्बलिंग एक लोक आज नाका थिंगा कझिनो ते गॅम्बलिंग एक्टाचेर आज बिल गायलो मॅरीटाईम बोर्ड मॅरीटाईम बिल आज मॅरीटाईम बिल जाय म्हणून कितुले पाट उलयले ते आख्खे मॅरीटाईम जितली म्हाका नॉलेज आहा जितली एक्सपर्टीज आहा ते सगळे एकठांय करून ते प्रॉपर लिगल एक्सपर्टाक घेऊन ते बसून ते आज बिल मांडलो जस्टिन रिबेलो के बिल सगळ्यांनी आमते एक मांडलो तिसरे बिल इरिगेशन एक्ट म्हणून एक बिल मांडलो हे हेच्या पयलेय मांडलो सगळ्यो ज्यो क्रीक आहे आमगेल्यो त्यो क्रीको आमी इरिगेशन एक्टा अंडर घालून ते जो तर क्रीक कितकोन मेंटेन करपाचो हे चवथो बिल गायलो ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड हे कितकोन एग्रीकल्चरल लँड आज ट्रान्सफर जावपा जायना ते आनी स्ट्रेंथन करपाक हेजी एक बिल गायलो ही सगळी आम बिल गायलो ही सगळी बिल गायल्याय ती आज हे हाडपाकूच सोदनाय आनी हे हाडपा सोदनाय जेन्ना आतां आमी सांगिल्ले ते भाशेन इतली हेंगे मेजॉरिटी आहा पूण हे डिस्कशनां हाडूं सोदनाय इतली फॉलोअप केला आमी पाटी सगळे कंटिन्यूस रिटर्न फॉलोअप केले वर्बल फॉलोअप केले तरी पूण ही बिल हाडूं सोदनाय आमकां जरी तरी आज आमदार म्हणून लोकांनी हें केलां आमदारांगे काम कितें आमदारांगे काम लेजिस्लेट करपाक बिल हाडपाक बिल पास जातलें जावपाना ते मुखार ती चर्चा जावपा जाय तेजी आयडियाज जावपा जाय आज प्रत्येक स्टेटीन तुमकां जल चोयल जाल्यार केरला चोयल जाल्यार पंजाबात चोयल जाल्यार दिल्ली चोयल जाल्यार सगळ्यांगे बिल हाडटाय तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिताय डिस्कस करपाक तेजे कितें करपाक जाय कित्याक जायत जाणांगे व्यू पॉयंट जायत जाणांगे आयडियाज न्याय आमदार आमी वेरियस आयडियाज घेवन यंगर जनरेशन आज भितर सरले आय सो ह्यो सगळ्यो आयडियाज घेवन जेन्ना आमी बिल मांडटाय आपल्यागे प्रोफेशनल एक्सपर्टीज घेवन तेन्ना हे बिलांचे उलोवपाक जो चान्स आहा तेजे हो चान्स आमकां दिनाय आनी आज चोयल ते भाशेन इतली आमी आज सरकाराक घोट दवरला की ताकी वी मेक देम अकाउंटेबल आज लोक चोयता की आतां 4 वर्सां जालीं लोकांक बिल म्हणून कितें कळोंक ना आज लास्ट एंडा 21 बिल्स इन द हिस्ट्री ऑफ 27 इयर्स जाले म्हणटाय एक आमदारा भितर एक पार्टी बारा व्हडपणान सांगताय ते बरें दिसता 27 इयर्स बट 27 इयर्सान तेणें केन्ना चोयल ना 21 बिल्स अशें करून येयलोली आनी ती देखून सगळी गोंयची जी आसमुताय आहा जावं त्यो न्हंयो जावं ते दोंगर जावं ते शेतां हें सगळें सांबाळपाची बिलां खूंय जाल्यार एकठांय कोन्न ही सगळीं बील एकूच दिशेन वयताय ऑल दीज बिल्स
टुगेदर चॅनलायज टू सेव्ह गोवाज लँड, टू सेव्ह गोवाज अस्मिताय. आनी ही अस्मिताय कोणाक आसत? ही अस्मिताय आमगे सगळे फुडले पिळगेक आसत. आनी जोरी तर ही बिलां फुडले पिळगेक आसत आम मांडटाय जाल्यार ही आयकपाक गरज आहा. ही आयकोन तेजे नियाळ करपाक गरज आहा आनी तेजे नियाळ करून तेजे कितें करेक्शन करपा जाय, कितें अमेंडमेंट करपा जाय, ह्यो सगळे भितर घालून तेजे मुखार व्हरपाची गरज आहा. आनी आमदार म्हणून आमची जबाबदारी कितें की कायदे पास करपाचे आनी कायदे फुडें बरे गोंयकारांक बरे कायदे दिवचे म्हणून. आनी प्रायवेट मेंबर जो बील आसा हो आमकां जो ह्या सभागृहान येयला म्हणून आमकां तो हक्क आसा जो रूल बुकान आमकां कोट केल्लो आसा, रूल 31. तितून अलॉटमेंट ऑफ प्रायवेट मेंबर बील जें आसा तें क्लियर कट दिल्लें आसा आनी तेकाच लागून हांव तो बील बूक जो आसा तो हांव मुद्दम दाखयतालो, मुखेलमंत्र्याकूय दाखयतालो, जो स्पिकर आसा स्पिकराकूय दाखयतालो. आतां कितें जाल्लें आसा, हे फावट सगळ्यांकून चड जी बिलां आसा 21 बिलां ह्या सभागृहान घातलेली आसा प्रायवेट मेंबर बील. आनी ही एक इतिहास म्हणूंक शकता आमी कित्याक सगळ्यांनी मेळून आपली आपली बिलां घातलेली आसा. हांव हेज्या पयलू पासून कितलींशीं बिलां हांवें घातलेली पण ती केन्नाच इंट्रोडक्शन स्टेजीन हाडूंक ना. आनी तशेंच आयजूय सेम जालें. म्हाजी 6 बिलां ज्या ह्या सेशनान 6 बिलां हांवें घातलेलीं आसा. पयलू म्हटल्यार जे TCP अमेंडमेंट बील जें आसा तितून आमी 39A जो म्हाका एश्युरन्स दिल्लो की हांगा सभागृहान उलोवपाक आमकां दितले म्हणून 39A स्क्रॅप करपाक लागून त्या बिलाक आमी घातलेले आसा. दुसरो जे आसा द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील म्हटल्यार गोंय आयज कशें काबार जाता हें कशें आमी प्रोटेक्ट करपाचें, कशें फुडल्या जनरेशनाक बरें गोंय दवरपाचें त्या बिलान आमी मांडलेलें आसा. तिसरें जें आसा तें द पंचायत राज एक्ट अमेंडमेंट जें आसा तें बील आसा. तितून आमी कितें घातलां की मेगा प्रोजेक्ट आयज गांवांनी मेगा प्रोजेक्ट येता. हे मेगा प्रोजेक्ट कित्याक नाका आनी हे ग्रामसभेक अधिकार दिवचो, ग्रामसभेक रायट दिवचो अशें पंचायत राज एक्टान घातलेलें आसा. तशेंच वॉटर कन्जर्वेशनाचें बील घातलां. तितून आमी गोंयच्यो न्हंयो, गोंयचें उदक जें आसा तें कशें साल्वार करपाचें, कशें फुडल्या पिळगेक दवरपाचें हें मांडलेलें आसा. पांचवें आमी घातलेलें आसा द खाजन लँड बील. आतां हें खाजन लँड खूब गरजेचें आसा आनी खाजन लँड जें आसा आमी पळयता की आयज काबार जाता. सो हें खाजन लँड कशें प्रोटेक्ट करतले हें आमी बील घातलां. आनी 6वें आमी घातलां द एग्रीकल्चर लँड प्रोटेक्शन बील जें फर्दीन रिबेलो सरान आमकां गायड केल्लें आसा. तितून सगळे डिफरंट एग्रीकल्चर लँड कशें प्रोटेक्ट करपाचें हें बील आसा. सो ही सगळीं बिलां 6 बिलां घातल्या आनी 6 बिलां घालपाचो इतलोच हें आसा. हेच्या फाटल्यान कितलेशे एक्सपर्ट्स, कितलेशे हेंच्यांनी आमकां हातभार लायिल्लो आसा ही बिलां हाडपाक लागून आनी ही बिलां फुडें व्हरपाक लागून. आमी कंटिन्युअसली जशें युरी बाबांनी सांगलें आमी कंटिन्युअसली हे फॉलोअप करताले. हांव मुद्दमून सांगपाक सोदता तुमकां की स्पिकराक वचून मेवले, लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरीक वचून मेवले, आमी वचून जो लॉ सेक्रेटरी आसा ताका मेवले, रेव्हेन्यू सेक्रेटरीक मेवले, जावं त्या पर्टिक्युलर डिपार्टमेंटाचे सेक्रेटरी जे आसा त्या सेक्रेटरीक वचून मेवले आनी तांकां डिमांड केलो की तुमी कित्याक ही वेट करिना. आमकां एक लेटर दिलें की तुमची बिलां एक्सेप्ट केल्ली आसा पण ती आमी वेटिंगाक लागून डिपार्टमेंटान धाडल्या. आयज अशें जाल्लें आसा ही डिपार्टमेंटां सुशेगाद न्हिदले आनी ह्या ब्युरोक्रेट्स जे आसा हे आपूण सुशेगाद म्हटल्यार आयज ते कितें करता तांकां सरकार कितें सांगता तेंच आयकता. ते बाकीचे कांय आयकुपाकूच सोदिना. ते सरकार म्हटल्यार जेन्ना आमी ब्युरोक्रेटा कडेन उलोवपाक बसून गेले ते सांगता की ते आमी सरकारा कडेन मांडटले, आमी मिनिस्टरा कडेन मांडटले. ते आपणाची तकली उजार करपाक रेडी ना. सो हे ब्युरोक्रेट आसा. आमी हांव परत एक सांगता फुडले आमी जे आसा ते हेंकां धरतले. हे आमचे गोंय आयज भायरसून कोण कोण येता हे ब्युरोक्रेट्स धरता, हांगा बॅगा घेतले आनी चल्ले. हेंकां गोंयचे मातूय पडले ना. आमी फुडें टार्गेट जो आसा पळय ह्या मिनिस्टरांक केला तशें आमी ब्युरोक्रेट्सांकूय टार्गेट करतले. कित्याक हे जी बिलां आसा ही खूब गरजेची आसली. मात नाका जाल्ली तुमकां 39A सारखे अमेंडमेंट्स हाडपाक, 17(2) सारखे अमेंडमेंट्स हाडपाक हें सगळें जाता. सो आमी आयज स्पिकरा कडेन आग्रह केल्लो, परत परत आमी रिक्वेस्ट केलो की बाबा स्पिकर आमचें आयकय, आमचें तुमी आमी कितें मांडलां तें आयज तुमचें आमच्या जे बिझनस आसा ते बिझनसान घालचें पण हें कांयच घालूंक ना. तशेंच आमी मुखेलमंत्र्याक बसून आमी रिक्वेस्ट केलो की बाबा मुखेलमंत्री तूं आयज गोंयचो हें तुम्ही एवरी टायम म्हणटा आमी गोंया खातीर खूब कितें करता, तुम्ही गोंया खातीर करता नाल्यार ही जी आमी बिलां हाडलेली आसा 21 जी बिलां हाडलेली आसा ही बिलां तुमी प्रायवेट मेंबर बिलां एक्सेप्ट करची, इंट्रोडक्शन हाडचें, तेजेर डिस्कशन जावनी. तुमकां दिसता सारकें ना नाल्यार तुमी ते रिजेक्शन करपाक तुमचेर आसा. तुमचे कडेन भोवसंख्या आसा, तुमचेर 32 आमदार तुमचेर सद्या आसा. सो इतलो पावर तुमचेर आसून पासून तुमी कित्याक भियेता? तुमी आयज भियाल्ले आसा. हे इतलेंच कळटा की हो जो सरकार आनी हो मुखेलमंत्री आसा हो सारको भियाल्लो आसा. आयज कितलेशे मिनिस्टर पासून हांगा वचोंक ना. हे असेंब्ली जेन्ना इम्पॉर्टंट डे आसता, जेन्ना फ्रायडे म्हणटा तो प्रायवेट मेंबर डे जावं बिलांचो दीस आसा तेन्ना हांगा मिनिस्टर बसून ना, एबसंट आसा. म्हटल्यार तांकां ह्या असेंब्लीचो जो मान राखपाक जाय ते बसून ना. जेन्ना सुरवातेक आमी स्पिकर जेन्ना आमी उबी रावले आनी जेन्ना स्पिकरा लागीं मागलें की जें
अंडर टुडेज प्रायव्हेट मेंबर्स डे आनीक आमकां एज आमदार आनीक सगळ्या आमदारांक दिसलें की जी बिलां आमी घातलेलीं आसा आनी इट इज अ रायट दॅट दीस बिल्स हॅव टू बी लिस्टेड. सो वी पुट इनिशियली जेन्ना ऑन द 16th of February जें बिल बाब फिरदीन रिबेलान जें दिलें की आमकां गोंयांत ही सेक्शनां 39A आनीक 17(2) रद्द जावपाक जाय. 16 जें हिल कटींग आहा हिल कटींगूय गोंयांत बंद जावपाक जाय. आनीक हेजेर जेन्ना BECक सुरवातेक जेन्ना BEC जाल्ली त्या वेळार आमी प्रश्न स्पिकराक घातलेलो की जेन्ना लास्ट फ्रायडे द बजेट वॉज प्रेजेंटेड, सो वी कुड नॉट रेज इट and he said that in this Friday these bills will be listed. Ami Amdarani जाव Viresh जाव Wenzi, they went also to the speaker. We reminded. He called us in the foyer and he said that these bills were sent for waiting. Now on the 2nd of March, I was given a letter on the 19th of February. When I put the bill on 16th or 19th of February, it said that by 2nd of March, waiting जावपाक law departmentan परवानगी दिवची म्हणून. तेच नंतर जेन्ना आमी स्पिकरा लागीं गेले, स्पिकरान सांगिल्लें की दीस पर्टिक्युलर बिल वूड कम and he sent it to the finance department. He sent a reminder to the TCP department. And when we spoke about that, we were wanting in the revised list of business आसता आयच्या दिसा बिझनेसान ही बिल लिस्ट जातली. खास करून आज जेन्ना डिस्ट्रक्शन जाता गोंयभर, जेन्ना दुसरे इश्यूज अबाउट रिवर्स, about several other about casinos, about Riversal, all these bills, when we saw that not a single bill has been listed, आमचें कर्तव्य जाता जेन्ना आज आमी गोंय सांबाळपाक जेन्ना उलयता तेन्ना हिंगा जोरीतोर आनी लोकांनी चोवपाक जाय. आज जेन्ना आमचे रायट when Bab Viresh sat on a hunger strike, and at that time he was given also an assurance that this bill would come up in the House and several other bills would come. He was given assurance that no one would be case जावपाना म्हणून. Today हो सरकार खास करून जेन्ना दोतोर प्रमोद सावंत उलयता आनी थोडेशे तो म्हणटा की आपणा तोंडान उलयतना साकोर आहा म्हणून. हांवें ताका सांगलें की तूं साकोर आहा तें उलय, कितें तरी उलय. Anik, there was absolutely no answer. Speaker also did not give us any assurance. Today, it is our right. आम सांगिल ते भाशेन करो या मरो. आमचें कर्तव्य जाता आज जेन्ना आमचे प्रायव्हेट मेंबर्स डे, एक आमदाराचो रायट आसता, आमचो हक आसता. And we at the start, I requested the Honorable Speaker that these bills have to be listed. There is absolutely no assurance given to us. This government ज्या पद्धतीन हुकुमशाही हिंगा लोकशायांना आज लोकांक दिसता की जी बिलां हे सेक्शन जरी तो रद्द केतले, खास करून बाब फिरदीन रिबेलो हेजो आमी तेणें आमकां गायड केलें, हें बिल दिलें, अ बिल गिवन बाय चीफ जस्टीस. नाव इट हॅड नो फायनान्शियल इम्प्लिकेशन. इट वॉज सेंट टू द लॉ डिपार्टमेंट, इट वॉज सेंट टू द TCP डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, and today it is not listed. When will it be listed? Is this only time pass? Only लोकांक जेन्ना हे नाका, पर्यावरणा विरुद्ध नाका आनी कितें, the only way to get this and make sure that this जी section आहा harmful, it should go. At that time, this is the right channel. So this is the only channel. If we speak during calling attention or wherever, it does not give the right. The actual right, it has to be channelized. And today, जेन्ना एक आमदार पासून बाब विरेश बोरकर set on hunger strike, fast unto death, ताकाय उतर दिलोले तेमी हें बिल हाडटले म्हणून. जेन्ना BEC जाली थिंगाय सांगिल्लें की वी विल कन्सिडर म्हणून. सो द स्पीकर should act. The speaker cannot, he is a custodian of the house. He cannot act on the dictation of the government. When will these bills come? Several bills with regards to river pollution and whatever. We need to scrap these sections, and this is not in the interest of Goa. हे सगळे चोयन म्हाका दिसता all of us together we went लोकां पासत, गोंयकारां पासत आमकां जे आज आमचें काम आसता. We are basically legislators, and the people of Goa today are watching. जे पट time pass कोता, the people have to look what is happening. Are this government serious? And the people also have to decide whether the same. You see the results today of Panjim also.
it is in a way the people also have to think whether they want this type of destruction that is happening or whether they want Goa to be safe. So म्हाका दिसता आज स्पिकराचे कर्तव्य जाता. This is he is the custodian की हे बिलां हाडपाक आनी केन्ना येतली ती आमकां तेणें सांगचें. अदरवायज वी वील सेम प्रोसिजर वील हॅपन इन द हाऊस. येवपाक जाय हो आमचो डिमांड आहा. स्पिकराकूय दिसता की ही बिलां येवची म्हणून स्पिकरानूच तांकां नोटीस धाडिल्ली आहा. 2दा नोटीस धाडल्या. ह्यो 2दा नोटीस धाडून पसून बिलां आज येवची ना आनी आयली ना म्हणून आमी एडजर्नमेंट मोशन हांवें मूव केल्लें एडजर्नमेंट मोशन की अंडर रूल 68 सगळो बिझनस सोडून बिलां डिस्कस करची. त्या बिलां येना. बिलां कित्याक घालता तुमी? लोकांचो डिमांड आहा बिलां घालपाक. एक इंट्रस्टेड ग्रुप्स आहा तांचो डिमांड आसता. हातून म्हजें बील आशिल्लें एक हाजेर ब्रेस्ट फिडिंग आतां तातूंत कितें कंट्रोवर्सी आहा? ब्रेस्ट फिडिंगाक एनकरेज करचें आनी ताजें प्रोविजन करचें. हातूंत कांय पॉलिटिकल मोटीव कांय ना. दुसरो नदयो आमच्यो राखपाक. तिसरें 70% नोकऱ्यो गोंयकारांक प्रायवेट सेक्टरान मेळपाक. चवथें फेडरल रिबेलान दिल्लें बील जें गोंय प्रोटेक्ट करपाक आनी एग्रीकल्चर आमची हेरिटेज राखपाक हें बील आशिल्लें. अशीं बिलां सगळ्यांनी घाल्यात. 21 बिलां आहा. 21 बिलांचें एकूय बील येना म्हणल्यार सरकार लोकशायेची हत्या करता. आनी हे हत्येच्या विरोधात आमी प्रोटेस्ट करता. आनी प्रोटेस्ट करून आमी क्वेश्चनावर एडजर्न करपाक लायले लोकांक म्हळ्यार डिजरप्ट केलो. 0 आवर डिजरप्ट केलो आनी आमी डिजरप्ट करीत रावतले अंटील द बिल्स कम. हें आमचो निर्धार आसा. कित्याक लोकशायेन प्रोटेस्ट करतना जाल्यार आनी वेपन आमच्या हातान कितें आहा? लोक म्हणटले नाल्यार आमी तियात्र करपाक गेले म्हणून बिलां घालतात आनी बिलां ती येत ना जाल्यार हाजो अर्थ कितें उरता? सो हें तियात्र नाटक करपाक आमी येवंक ना. आमी सिरियस लेजिस्लेटर आनी ताजे खातीर आमी आमचो लोकशायेन अधिकार जो दिला तो अधिकार आमी फुडें घालता. तुम्ही पळयतात GNH.